જેસુ ખ્રિસ્તતે મોછમો ગચ્છા ભવનો અને બોઈનીનો તુમકા સર્વાંક યા કારમેલ કિરણ કાર્યક હું સ્વાગત મગતા લુકા પરમણે જેસુ ખ્રિસ્તાચી શુભવાર્તા તવળ લોકાચા જમ્યા લાગી જેસુ સંગી લાગલો અસ્તમતેચાનો મોડ ઉઠલેલે પડેતાના આસ પાવસેતા म्हणून तुम्ही सांगतात आणि तशेंच जाता. दक्षिणेक वारें वळूंक लागले म्हणटाना आज कठीण झग जातली म्हण तुम्ही म्हणटात आणि तशेंच जाता. कापाट्या न्हू मळबाचे आनी धरणेचे लक्षण पारखूंक तुम्ही जाणात जाल्यार हो काळ पारखूंक तुमकां कळना कित्याक न्याय नितीचें कितें तें तुमीच कित्याक चिंतून पळयनात. तूं आनी तुजो व्यादी अधिकाऱ्याशी वचूंक कोर्तेच्या वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जावंक प्रयत्न कर. नातर वादी तुका नितीकर्ता अधीन करीत आनी नितीकर्ता तुका आमिना अधीन करीत आनी आमीन तुका बंदेंत घालीत. हांव तुका सांगतां पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयसो तूं भायर सरचो न्हय. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान हें. जेजू ख्रिस्ताते म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो थोड्यास वर्सां पयलें हांगासर हांव ब्रेस्तराचे मिसाचें बलिदान जावन भायर येत आसतना एका तरणाट्याक हांव भेटलो आनी आमी उलोवंक लागल्या आनी थोड्यो गजाली आमी उलयल्या उपरांत तो म्हजे लागीं अशें म्हणालो, ब्रदर हांवें करचें वायट म्हूण म्हाका कळीत आसल्यारय हांव तें करचें सोडिना. हांव परत्यान परत्यान वायटच करतां. हांव कितें करूंक नजो म्हूण हांव चिंता गी वा कितें करूंक नजो म्हूण म्हाका भोगता गी तेंच हांव करतां आनी हाचेंच हांव न्हू म्हाका भायर येवचें कशें म्हूण कळीत जायना वा समजना. म्हगेच्या न्हू एक नाणें घेया. ताका दोन कूस आसात. आमी म्हणटा हांव हेड्स आनी टेल्स म्हणटा हांव आमी आनी एका खंयच्या एका खेळांत दोन संगती आसात. जीक आसा सलवणी आसा. तशेंच आमच्या जिवितांत सभा संगतींनी दोन रितींचे प्रभाव आसात. एक बरेंपण आनी एक वायट. आनी ह्या बरेपणा आनी खोटेपणा मदे आमी मिनसवण करूंक आसा. पूण सभा पावटी कितें जाता गे म्हळ्यार आमी बरेपण विंसच्या बदलाक खोटेपणच विंसून वेता. आनी आयची देवस्तुती आमकां वा आयची वाचपां आमकां बोऱ्या आनी खोट्या मदल्या झुजां मदें बरें विंसूंक आमकां आपोवणें दिता. मगाचे न्हू आयच्या पयल्या वाचपांत सां पावलो रोमागरांक बरोवन अशें म्हणटा, बरें करूंक म्हाका अत्रेग आसता तरी बरें करचें सखत म्हाका ना. मगाचे न्हू हांगासर दोन संगती आसात. एक बरें करचो अत्रेग आनी दुसरो बरें करचें सखत. हे दोग हे दोन विंगड जावन आसात. मगाचे न्हू एका व्यक्तीक थोडो एक दखलो दिवचो जाल्यार एका व्यक्तीक एक बरो क्रिकेटर वा बरो खेळगडे जायचें म्हूण मोन आसूंक पुरो वा आशा आसूंक पुरो वा एक शेवट आसूंक पुरो. पूण ताका ती आशा वा अत्रेग पावची वा जोडची ती सखत आसना जावची पुरो. दाखल्याक थंयसर ताका तें अत्रेग वा ती आशा बरो एक खेळगडी जावची आशा पोंताक पळोवंक ताका खंयसर एक अडखळ आसूंक नजो. म्हणजे एका व्यक्तीक जर तर एक बरो खेळगडी जायचें म्हूण आशा आसा तर वा अत्रेग आसा तर ताणें तो खेळगड्यांत वापरूंक सहायता जावंक जाय वा सहायत मेळोवंक जाय वा ते तरबेतीक जळूंक जाय आसचो एक व्यक्ती मेळोवंक जाय वा ताका तरबेतीक जाय आसची आर्थीक कुमो करूंक जाय. आनी तो वेळ मात्र ह्यो सोर संगती ताका आसा जाल्यार वो सोर संगती आपणावंक ताका सखत आसा तर मात्र ताची आशा ताची अत्रेग तो आपणावंक शकता वा पंथाक पावंक शकता वा शेवटाक पावंक शकता. मगाच्या भावन आनी भयणीनो तशेंच आमच्या हरेकल्या थंय बरें करीजय बरेंपण करीजय म्हणली एक आशा वा अत्रेग आसल्यारय आमचे थंय ती सखत आसना. कित्याक मनशा सैंब आमकां बरें करूंक सोडिना. कित्याक म्हळ्यार ह्या मनशा सैंब पातकतान प्रभावीत जाला आनी पाताक आमचे वयर अधिकार चलयता. मगाच्या भावान भयणीनो
मनुष्यातील दोन संगती असतात, एक रक्तामासाची कूड आणि एक गिन्यान वा मोतीची गिन्यान। देखो जेव्हा एक व्यक्ती खंयचे एक पाता करता जाल्यार, खंयची एक चूक करता जाल्यार ताका गिन्यान म्हणटा वा रिजन म्हणटा तें करिनाका, तें सारकें न्ही, तें चूक म्हणलें ताका तिदविता। तशेंच खंयचें एक बरें करता आसतना तें ताका प्रोत्साहन दिता वा प्रेरीत करता। धाकल्याक एक सांगचें तर मोबायल आतां साधारण सगळ्यां कडेन कॉमन जावन आसा, साधन जावन सगळ्यां कडेन आसा, भुरग्यां कडेन सयत आसा। देखून मोबायल लेखावर वापरचें चूक म्हणल्यार आमकां कळीत आसा, तरी पूण त्या मोबायलांतय मनशा सैमाची म्हणजे रक्तामासाची कूड इतली आसा की वडणी इतली आसा की आमकां ते मोबायल सांडूंक नाका, मोबायलांतच आमचो वेळ करसूंक आमकां जाय। आनी एक दाखलो सांगचे तर आमाल पियोवणे वा सोरो वा मादक द्रव्यां पाड म्हणून आमकां आमचे गिन्यान सांगता, तरी पूण आमकां ते सांडूंक नाका। हे आमाल पियोवणे आमचे कुटुंबा जिवीत दसवड करता, आमचे जिवीत दसवड करता म्हणली समजून आमकां आसा, तरी आमकां ते सांडूंक नाका। म्हाका त्याच त्या ओडणेक आमी अवलंबीत जाता, त्या ओडणेक आमी पटलून देता वा वेंग मारता। पूण मोगाच्या भावनान बेनीनो हे सर्व आमी पातकावर वे करता म्हणटा, आनी ह्या सर्व मनशा ओडणेक पाताक कारण म्हण सांग आमी म्हणटा। देखून मोगाच्या भावनान बेनीनो आमी केवल पातकाकच सर्व आरोप लागोवचे सारखें न्ही। ह्या पातकांत मनशा सैमाचो पात्र आसा, तरी ह्या मनशा सैमांत पातकाचे पात्र आसा, तरी आमची जबाबदारी आमी चुकोन खान घेवंक जायना, आमकांय जबाबदारी आसा। मगाचे न्हू ह्या पातकाच्या वडणेतावन, ह्या मासा रक्ताच्या वडणेतावन, कुडीवचे वडणेतावन भायर येवंक आमच्यान सादगी म्हणलें एक सावल आमच्या मतींत उपजोवंक पुरो। खंडी जावन साद्य आसा, आमचे आसता की आमी भायर येवंक वा त्या वडणेतावन पयस वचोंक असाध्य जावंक पुरो, पूण देवाच्या आदारान जेजूच्या सत्तेन खंडी जावन आमचे सर्व वडणेतावन खोटेपणांतावन आमी भायर येवंक साद्य आसा। देखून जेजून आपल्या कश्टा मरणा जिवनपणा मुखांत्र आमकां सस्तीक जिवीत दिलां, बरें जिवीत दिलां। देखून आमी आमच्या साध्या जिनयंती हर एक पटी पातकांत पडटा आसतना जेजूच्या कृपेन आमी पातकांत रावन वयर येवंक साद्य आसा। आयच्या सुवार्थेंत जेजू लोकांचे खंडन करचे आमी आयकता। मगाचे न्हू कित्याक म्हळ्यार लोक धर्मीचे वा संवसारीक काळ वा वेळाचो वेळ पारखूंक ते शकताले, तरी पूण देवाचो वेळ पारखूंक ते असक्त जाल्ले। देखून जेजू तांचे खंडन करता। मगाचे न्हू जेजूच्या शिकोवण्याचो मुख्य उद्देश जावन आसलो की लोकांक अत्रेगान आनी आतुरायेन ताच्या दुसऱ्या येण्याक तयार करचे, जेजूच्या शिकोवण्याचे स्विकार करूंक तांकां तयार करचे। पूण लोक ताचे ते सडीत गामान दिवच्या बदलाक त्या संकेतान पयस आसतलो, देवाचे सुवार्थ स्विकार करूंक जेजूचे सुवार्थ स्विकार करूंक ती तयार नातली। देखून जेजूक राग येता आनी जेजू तांचे खंडन करता आनी तांकां तयार रावंक वेळ पारखूंक आपोवणे दिता। एक कृशीक वा एक रैत आपल्या शेतांत बेळें करूंक फुडें सरता आसतना तो सगळी वेळावारी पळयता, सांग पुरो हे बेळें केल्यार म्हाका कितें लाभ आसा गी, वा हावो कसो बरो आसा गी, वा पावस येत गी, उणो पावस येत गी, चड पावस येत गी, या अकरेक उदक पावस पावत गी, हे सर्व संगती तो आपल्या मोतीन दवरून आपल्या त्या कामाक म्हणजे शेतांत कृशी करच्याक तो फुडें सरता। पूण मनशाची तयारी मात्र, मनशाच्या आत्मीक जिणेंत ताची तयारी मात्र मस्त भोवच उणी। देखून जेजू आयच्या सुवार्थे मुखांत्र आमकां तयारी करूंक, तयार रावंक, वेळ पारखूंक, देवाचो वेळ पारखूंक आमकां आपोवणे दिता। तर मगाच्या भावनान बेनीनो आयच्या वाचपांचेर नियाळ करता आसतना आमकां मेळचो संदेश कसलो? पयल्यान पयलें देवाचो आदर आमच्या साल्त्या जिणेंत मागया। मगाचे न्हू आजकाल विविध क्षेत्रांनी प्रगती जाल्या आनी जायती प्रगती मनशा जिवितांत जाल्या आनी तो मनीस त्या प्रगते फाटल्यान वेते आसा।
आणि मनीस चिंता आपणाक देवाची गरज ना, आपण स्वावलंबी जाऊक शकता म्हणून. देखून बोऱ्या आणि वाईटा मध्ये विंसवण करूंक तो सुकता व ताका जायना. देखून मगच्या भावन आणि भयणीनो, आमच्या सलते जिणेंत बोऱ्या आणि खोट्या मधल्या तफावतामध्ये व बोऱ्या व खोट्या मध्ये विंसवण करूंक आम्ही देवाची आधार मागया, देवाचो आधार मागया. आणि तवळ मात्र आमकां बोऱ्यां कितें आणि खोटें कितें म्हणलें तफावत आमकां कळटलो. दुसऱ्यान जेजूच्या येण्याक आमी तयार रावया. मातेवाचो शुभ संदेश अध्याय 25 वाक्य 13 अशें म्हणटा, जागृत व्हा कित्याक तो दीस आणि ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. देखून मगाच्या भावना आणि भयणीनो, आमी तयार रावंक जाय. मनशाचो एक स्वभाव कितें गे म्हळ्यार फाटीं घालचें, म्हणजे आज नाका हांव फाल्यां करता म्हणून ताणें करचो तो वाव जावं पुरो, थोडी योजना जावं पुरो मुखार घालचें. देखून एक सांगणी आसा, फाल्यां कितें तूं करूंक आशिताय तें आज कर, आनी आज कितें करूंक तूं आशिताय तें आतां कर. देखून मगाच्या भावना आणि भयणीनो, आमी फाल्यांक राखून रावचें नाका वा जेजू येवंक वेळ आसा म्हूण राखून रावचें नाका. ताच्या बदलाक आमी आज तावनच आतां तावनच आमी जेजूच्या येण्याक तयाराय करया. आनी तिसऱ्यान आमी करची करणी वारोवन पळोवया. मगाच्या भावना आणि भयणीनो, जायते पावटी आमी करची कामां चिंतनासतना करता. देखून हर एक पावटी खंयची एक पातकाची करणी करता आसतना आमकां समजना तें तांतू बरेपणा सागी वायट आसा गी खोटेपणा आसा गी तें आमकां कळीच जायना. देखून मगाच्या भावना आणि भयणीनो, आमी आस्तावनपणी खंयची एक करणी आदार मुखार सरता आसतना त्या करणे तावन कितें बरेपण आसा, त्या करणे तावन कितें वायट आसा म्हणलें आमी जाणा जावया. त्या करणे वरवीं, म्हज्या करणे वरवीं, त्या म्हज्या कामा वरवीं एका व्यक्तीक बरेपण जाता गी या ना, म्हाका बरेपण जाता गी, हेरांक बरेपण जाता गी म्हणलें आमी पारखून पळोवया. आनी जर तर म्हाका आनी हेरांक बरेपण करता जाल्यार मात्र ती करणी आमी करया. तर मगाच्या भावना आनी भयणीनो, आयच्या दिसा ह्या वाचपांचेर नियाळ करता आसतना हेंस जावची येस जावन दी आमचें मागणें आनी आमची आशा.